कर्नाटकांतल्यान गोंयांत आनी गोंयांतल्यान कर्नाटका वचपी गाडयांचे डॉक्युमेंट्स तपासपाचें काम हे शेळी वाठारांत जाता। ह्या वाठारांतल्यान सुमार 7 किलोमीटर अंतराचेर खंय गोवा कर्नाटका बॉर्डर आसा। म्हणटकच हांगा ही गेट घालप गरजेची आशिल्ली काय असो प्रश्न थळावे लोक करतात। रस्तो व्हड ना तशेंच मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक जाल्ल्या कारणान हे चेकिंग करता ते हांगा न करता बॉर्डरीचेर करचें म्हूण लोक मागतात। गोवा टू कर्नाटका आणि कर्नाटका टू गोवा ज्यो गाडी येतात तांचे डॉक्युमेंट्स चेक करपाचें काम शेळी म्हणटा ती घालां आनी शेळी म्हणटा थंयच्यान गोवा आनी कर्नाटका बॉर्डर आसा ती जवळ जवळ 7 किलोमीटर सुमार आसा, 6 ते 7 किलोमीटर। आनी ताज्या पयलीं हांगा गेट घालून कशें ट्रॅफिक जाम केल्लें उरता हाजो अनुभव तुमकां घेवपा खातीर आमी आज हांगा आयल्यात। हो सिंगल रोड आनी सिंगल रोडाक पळय हांगा ट्रॅफिक कशी जाम जाला, व्हडली लायन लागल्या आनीक एक नमुन्यान लोकांक टॉर्चर करता अशें आतां लोक आरोप करतात। फुल्ल ट्रॅफिक जाम आनी ह्या टायमार खंय उजो लागलो एम्बुलन्स येता, फायर ब्रिगेड येता किंवा एमर्जन्सी कोणी उरतात जाल्यार लोकांचे हाल बेहाल जावपाक शकतात। खरें म्हणटा जाल्यार हें गेटीचेर घालपाक जाय, पूण गेटी पसून पयस घाल्ल्या कारणान हो हांगा घोळ निर्माण जाला आनीक लोकांक मोठो प्रॉब्लेम जाता। फुल्ल ट्रॅफिक जाम, कितली पयस म्हळ्यार लायन लागल्या ही तुमी पळोवपाक शकतात। जवळ जवळ अर्द किलोमिटर क्रॉस जाल्या आनीक हांगा पयर इलिगली स्पीड ब्रेकर घालताले हे फायबराचे आनी जेन्ना हांगा लोकांनी बोवाळ केलो तेन्ना अर्द घाल्यात तेन्ना पळय हांगा अर्द सोडल्यात आनीक हाका लागून लोकांची कमराची हाडां दुखपाक लागल्यात तर कंपाऊंड फ्रॅक्चर येवपाक लागला म्हूण लोकांनी आरोप केला। जवळ जवळ 1 किलोमिटरा कडेन लायन पावल्या, तुमी हांगार पळोवपाक शकतात। केदी व्हडली ब्लॉक जालें तें आनी हें ब्लॉक कायम उरपाचें अशें आतां लोक उलयतात। त्याच बरोबर फायबराचे इलिगली स्पीड ब्रेकर घाल्ले आनी ताका लागून लोक ताळवले, परत मिडियाचेर येवपाक लागले आनी ताका लागून ते काडून आतां हे पळय हे पेंटाची घालता ते हे स्पीड ब्रेकर घालूंक लागले। पळय कायदो कोण तरी हातान घेता आनी ते बी भायले मनीस गोंयान येवन कायदे हातान घेतात आनी मिडियावाले सुद्दां आयले जाल्यार एक नमुन्याची दादागिरी हांगा चालू उरता आनी अशी जर करत जाल्यार हांगा वातावरण तापपाक शकता आनी वातावरण तापून जर कोणी कोर्टान चॅलेंज करत जाल्यार हांगा महाभयंकर प्रॉब्लेम जावपाक शकता। पळय ह्यो गाडयो स्पीड ब्रेकरा लागून उरता हांगा आनी ट्रॅफिकाकूय बी मोठो प्रॉब्लेम। रस्तो 4 लेन करपाची तयारी ना पूण बाकीच्यो मात इनकमींग आसा ताजेर दोळ दवरला म्हणून लोक उलयतात। हे ट्रॅफिक जाम आनीक लोकांक आपल्या मंजील तक वचपाक हांगा ट्रॅफिकान जर जाम उरलो जाल्यार मोठो प्रॉब्लेम जावपाक शकता। हाचो विचार करपाची गरज आसा। पार्ट ऑफ दी गव्हर्मेंट हो एक्चुअली करता ते तुगेलो गव्हर्मेंटाचो एक हे त्या तो गव्हर्मेंटाचो एखादें जावंय आसपाक शकता। ताका लागून तेजेर कांयच एक्शन घेना जाल्यार आमी समज एक गोंयकार नीज गोंयकार समज आमच्या न्याया खातीर रस्त्यार देंवता आमचेर ऑफेन्स रजिस्टर थंय तुगेले कोणाक जाप विचारपाक फाटल्यान वयता गांवची आख्या एंटायर लोकांचेर ऑफेन्स रजिस्टर जाल्यार हो न्याय म्हणटा फक्त म्हाका दिसता हेका एक तुगेलो आमच्या गांवच्या लोकांक एक त्रास करपाक न्यायालय जाल्लें आहा आनी ह्या व्हडल्या लोकांक फर्स्ट लोकांक जे व्हडले VIP लोकांक तेंचे खातीर बांदून दवरलो आहा। तेंचे खातीर तुवें कांयच एक्शन येना पूण आमी गांवच्या लोकांचेर कितेंय समज केलो हो गांवचे लोक म्हणटा एक बारीक समाज बारीक लोकांचे क्लियर जाता। ऑथॉरिटी जी आसा पळय ते बारीक समाजाचे लोक न्याय मागूं नजो म्हूण तांकां भिसडोवपाक FIR करता दिसता तुमकां? आयज जे पळयता ते एंटायर आमी गोंयांत पळोवंक शकता स्पेशली जर काणकोणाक जर तुगेले एक आमचे म्हणटा आमी एक हुकुमशाही म्हणटा चल्ली आहा। त्या हुकुमशाहीचेर ते कर तेजेर केस जंय खरी गरज आहा थंय कांयच जायना। ह्या लोकांचेर पळय ह्या आख्ख्या गांवांक लोलयें पोळें आख्ख्या गांवांक हे आतां एक हेडेक हो गांवच्या लोकांक इतलो त्रास पडटलो पूण तेजेर कोण उलयना। इलेक्टेड बॉडी आतां तुगेले हिंगा सरपंच हांव म्हणटा तेमी भायर येवचें जे कितें आहा तुगेले तुमी एक ठराव मांडचो आनी हो तुगेलो बॉर्डरीचेर जाता तितले बेगीन शिफ्ट करचें मागचें। दुसरें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की जेन्ना ही आतां तेंच्यांनी घातली आसा ह्या टोलाचेर घातलो आहा तो भितरल्यान इंटरनल कितले रोड आहा तेंच्यांनी तुगेलो जाय जाल्यार तुगेलो खंयच्यानी भितरले वाटेन वचपाक जाय खंयची सॅक्युरिटी
म्हळ्यार म्हाका दिसता हेंचे कडेन बोर्ड ना आनी ते हें करता ते फक्त तुगे पयशे करपाचेर तुगेलो चल्ले आनी गांवच्या लोकांक फक्त त्रास करपाक उरला. गांवच्या लोकांचो हॅरेसमेंट दिसता तुमकां? टोटल हॅरेसमेंट. तुमी आतां जाल्यार एक गांवांत तुमी भोंवून हें करपाक शकता. कितलेशे गांवांच्या लोकांनी आमचे कडेन अप्रोच जाल्लो फ्रोम हिंगच्यान तुमी मातशें काडपाचो प्रयत्न करा. आमकां अशें ना की आमी हेजेर अपोज करता. तुमी करात पूण फक्त बॉर्डरीचेर करा नाल्यार आमकां हिंगा दिसान दीस हिंगा लोकांक हाल जातले. हो कायदो तांग घेतलो पळय तो झेडपीचें इलेक्शन जालें की कायदो तांग घेतला हातावन मतांचें राजकारण दिसता. आज आमी काणकोणान जर आमी सगळ्या कडेन पळोवंक शकता हें राजकारण जें चल्लें आहा तें मतांचेर. परत तुगेले 5 वर्सां येयलीं लोकांक 2 पयशे दिले लोकांक आनी हल्ली तुगेलें हें केलें जाल्यार मागीर लोक विचारता. हेका लागून खंय ना जाल्यार खंय लोक जबाबदार 2 पयशांक बळी पडटा आनी हल्ली पडे बळी पडटा तें पळयात तुमी मागीर भोगां येयात. आज तुमी पळोवंक शकता हे स्पीड ब्रेकराची लास्ट टायम आमी जरी इलिगल स्पीड ब्रेकर घालता म्हणून आमी कंप्लेन दिल्ली पण आमी ही कडेन ट्रॅफीक PIDन बाकी ऑथॉरिटीन जेन्ना उलयलें तेन्ना आमकां अश्युरन्स दिल्लें की आमी हें काडटलीं म्हणून आनी त्या प्रमाणे तेमी आज काडलें. 4 फावटी घाले 5 फावटी काडले. पूण आयज खंय तरी पळोवपाक गेल्यार हो एकूच इशू भितर आमी पळोवंक शकता व्हडलो ट्रॅफीक जॅम जाता हिंगा आमचे स्कूल बसीस आहा हिंगा आमचो एक फेमस तुगेलो रिजॉर्ट आहा थंय वेडिंग्स जाता रेजिडेन्शियल एरिया घर आसा कितलेशे बिजनस आहा ते सोडून आमची एम्बुलन्स फायर ब्रिगेड समज येयली जाल्यार हेंचे कडेन कितें प्रोविजन आहा तर एक सायडीच्यान गाडी वचपाक हेंच्यानी प्रोविजन दवरलें ना आनी ते बी तुमी रोड पळोवंक शकता कितें करून दवरलो आहा तो वचपाची अवस्था कांयच ना. तेन्ना आमी तुगेलो एक प्रश्न विचारलो की गोंयांत नाल्यार आनी खंयच तरी अशे तरेन तुमी घाल्ले आहा की तुगेले 5 किलोमिटर तशें तुगेलो भितर घाल्ले आहा. हो टोल आहा तो बॉर्डरी वयल्यान 5 किलोमिटर भितर अशें खंय तरी आनी आहा ते म्हणटा ना आनी खंयच ना जाल्यार हें काणकोणाकच कित्याक काणकोणाच अशी इलिगल एक्टिविटीज कित्याक. दुसरें जेन्ना तुमी एक सेक्युरिटी पर्पज म्हणटा जेन्ना कारवार सावन बॉर्डरी वयल्यान 5 किलोमिटर भितर येतकीर तेडेन कांय ना म्हणटा हें टर्न मान वयतलो खंयची सेक्युरिटी तुमची अशी सेक्युरिटी बॉर्डरी भितर एंटर जातकीर अशी खंयची सेक्युरिटी उरता इतले हेतून जाल्यार हें पळोवपाक गेल्यार एक सामकें लोकांक पिश्यांक काडपाक गेला हो म्हाका दिसता तुगेलो एक आनीक सरकाराचो काय आनी खंयचो एक पयस करपाचो एक वे दिसता. पिश्यांकूय बडयांचो मार आनी शाण्यांक उजराचो मार पूण आमची ऑथॉरिटी आसा ताका तितलोय मार दी ते सुदारपाचें ना काय कितें अशें आतां लोक उलयतात. हांगा इलिगली 4 फावटी घाले 5 फावटी काडले पूण आमच्या ऑथॉरिटीक उजराचो मार लागना मिडियाचेर दाखयलो म्हूण सुद्दां फरक पडना. तर कांय जे सरकारी जावंय आसात ते सरकारी जावंय गोंयान आयिल्ल्या कारणान हे आतां अधिकारी भितात काय कितें म्हूण लोक गंभीर प्रश्न करतात. शेळी लोलये म्हणटा थंय बॉर्डरीच्या 5 किलोमिटर आयल्यान शेळी म्हणटा ती एक भूतकाळ आसा थंय डॉक्युमेंट चॅक करपाचे पूण थंय अरुंद रस्तो आशिल्ल्या कारणान हांगा ट्रॅफीक वारंवार जाम जाता आनी आतां तुमी पळयलें की एम्ब्युलन्स आसा ती एम्ब्युलन्स बी जाम जाली. जेन्ना बॉर्डरी कडल्यान 5 किलोमिटर आयल्यान जेन्ना तुमी टोल बूथ घाला डॉक्युमेंट चॅक करपाक ह्या 5 किलोमिटर भितर जो गैरवेव्हार चलतलो हाका जबाबदार कोण हे अजून म्हळ्यार आन्सर दिवपाक कोण तयार ना. कोणे तरी भायल्या मनशान हांगा कॉन्ट्रॅक्ट घेतला आनी तो रातोरात येवन हांगा इलिगली स्पीड ब्रेकर घालता आनी ते कायद्याक बसनाशिल्ले स्पीड ब्रेकर घालता आनी जेन्ना कंप्लेंट येता तेन्ना काडटा परत घालता काडटा परत घालता. अजून म्हळ्यार 4 फावटी घाले आनी 5 फावटी काडले पूण तरी आसतना कोण कायदो हातांत घेता ताजेर अजून म्हळ्यार सरकार दखल कित्याक घेना म्हूण मेन प्रश्न. जेन्ना झेडपीचें इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना ओग्गी रावले मतदान जालें की त्या दिसाक रातचे इलिगली स्पीड ब्रेकर घाले आनी तेन्ना आमी हांगा तरी तो जो हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो डायरेक्ट विचारता की तुमकां मिडियाक हांगा येवन न्यूज करपाक अधिकार कोण दिला. तर आपल्या कडेन 2 प्रेसाचो आपूण ओनर म्हूण 2 मिडियाचो आपूण ओनर आसा तुका अधिकार कोण दिला काय म्हूण इतली म्हळ्यार भायल्या लोकांची मजाल गोंयान येवन आमकां सोंसोवपाक जाल्या आनी गोंयान कितले इलिगली जाता तुमी पळयतात. खंय तरी शेका उजो लागला कोणे तरी समुद्रा भितर वचून सिंहादडाचें उल्लंघन करून शेक घाल्यात सगळे कडेन कायदो घेतात पूण हाजो मार मात गोंयकारांक पडटा. म्हणल्यार आतां गोंयकारांक खंय तरी चिंतपाची गरज आसा अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.